हॅलो एव्हरीवन. सो हांव तुमचो प्रितेश नायक. सो तुमच्या खातीर परतून एकदा येयला आमी. चवथीचो फेस्टिवल सीजन चलता, तर तुमी सोफा घेवंक सोदता बऱ्या क्वॉलिटीचे जाल्यार महाविरा फर्निचर हे शॉप आसा. दाखयता तुमकां सोफा पयलीं दाखयता कशे क्वॉलिटीचे आहा ते. सो सोफा तुम्ही पळयता एकदम बेस्ट सोफा. सो तुका हांगा लॉक आसता, तेका लॉक सिस्टम आसा पळय. जाय तो रेस्ट करूंक मेळटलें, टेन्शन ना. चवथीसांनी जागो एडॉप्ट करपाक एडॉप्ट जावपाचो ना चड, टेन्शन ना. सो तुमी पळया बरें आहा, रिलॅक्स बसून मेळटा. सो भरपूर टायप्स सोफा आसा भितर. स्टार्टिंग प्रायस तेंचे सोफाचे 13,000 स्टार्ट जाता. सो ते लास्ट 80,000 पर्यंत वयता. सो ह्या तुमकां दाखयता आनीकूय भितर आसा सोफा. सो बेस्ट सोफा. हे पळय भरपूर टायप्स सोफा आसा तेंचे कडेन पळयात. आनी एक म्हटल्यार तेंच्या सोफाचेर तुमकां मेळटली फ्री टिपाय. ताका टिपाय मातश्यो हे पळय, भरपूर वेरायटीन टिपाय आसा. सो हांगा तेंचो जागो कमी आसा म्हणून तेंच्या सायडीक शिफ्ट केल्या. सो तुमकां टिपाय मेळटली सोफाचेर. सो हे पळय हो सोफा, हो पळया क्वॉलिटी एकदम बेस्ट आसा. आनी एक म्हटल्यार एक बेस्ट गजाल, हांगा हो आमचो गोवानूच भाव आसा जेणे स्टार्ट केलो बिझनस. भरपूर वर्सां तो बिझनसान आसा, ताका वेल एक्सपिरियन्स आहा ह्या बिझनसान. सो म्हणजे वयर दाखय तुमकां आनीक तेंचे भरपूर आसा. सायडीक पळय हे पळय हो कलर फेवरेट ब्लू कलरान आसा पळय. बसोंक एकदम बेस्ट रिलॅक्स फील जाता. आनी तुमच्या फॅमिलीन जर कोण येयल्यार तुमच्या घरान घालतकीर एट्रॅक्टीव दिसतलो घरान. आनी तशें तेंचे कडेन भायर चेअर्स आसा थोड्यो. जर तुम्ही ऑफिसान जर चेअर सोदता, तुमच्या ऑफिसान जर तुमचो ऑफिस आसा बरें जर, आनी तुमच्या घरान जर तुमकां रिलॅक्स चेअर जाय, तसो रिलॅक्स चेअर आसा तेंचे कडेन बऱ्यांतले क्वॉलिटीचे. तुमी पळया बरे आहा चेअर्स. भरपूर टायप्स ऑफ चेअर्स आसा हे पळय. तशेंच हांगा तेंचे कडेन सोफा आसा वेल क्वॉलिटीचे. आनी मेन म्हणल्यार टिपाय फ्री मेळटली तेंचे. हे पळय सोफा. रेट हेजो आसा 45,000 आसा. सो 45,000 तुमकां सोफा व्हरोंक मेळटलो घरान. तुमच्या घरांतली शोभा वाडोवपाक मेळटली. मेन गजाल हो पळय 28,000 हो सोफा आसा तेंचो. पळया तुमी सोफा, बेस्ट क्वॉलिटीचे सोफा तेंचे. तशेंच भरपूर वेरायटी आसा ते दाखयता तुमकां. हे पळय सो पळया हो एक बेस्ट सोफा आहा पळय. आनी रेट एकदम रिजनेबल प्रायस आसा. 38,000 तुमकां मेळटलो. आनी बेस्ट आहे पळय क्वॉलिटी. पळया क्वॉलिटी. आनी तुमकां एड्रेस आमी मेन्शन करतले आमचे सकयल बायोन, आनी आमच्या पेजीर मेळटले गोवा बिझनस ब्लॉग्स अशें. आनी हे तुमी पळयता कबाड. आमच्या बारीक भुरग्यांक जर आमचे बारीक भुरगे सामान ठेवपाचें जाल्यार तुमकां ठेवपाक मेळटलें. हे पळय कबाड. हे पळय कबर्ड्स. डिमांडेबल चलता ही कबर्ड्स. केल्लो भुरगे सोदता, बारीक भुरगीं रडटा. हांवें खुबदां आयकलां आमी कबर्ड हाडूंक ते कबर्ड हाडून. हे पळय कबर्ड्स. हे पळय कबर्ड्स. बरी स्पेसूय आसा. बुकां ठेवंक मेळटली, तुमचे कपडे बारीक भरून ठेवंक मेळटले. भरपूर टायप्स आसा. टिपाय मेळटली प्लास्टीकची. बेड, हे पळय बरे क्वॉलिटीची बेड मेळटली. टेन्शन घेवप ना, सुशेगाद न्हिदोंक बेडूय मेळटा तेंचे कडेन. सगळं अवेलेबल आसा. तशें वयर आहा तेंचे आयटम खाट. सो बरे करून टिपाय आसा तेंचे कडेन. स्टार्टींग रेट टिपायचो 4,200 स्टार्ट आहा. पळय 2,000 आनी मिनिमम 2,000चे बी आसा. ही 4,000. सो 2,000ची मेळटली तेंचे कडेन. तूं पळोवपाक शकता रॉकिंग चेअर. ओके राव. सो हांवें यूज करना. हांगा हां स्टुलर. हॅलो. तुमी पळोवपाक रॉकिंग चेअर पळया. रिलॅक्स फील जाता. बॉडी मातशी बसतकूच तुमकां जाय न्हिदोंक मेळटा. टायमपास सुशेगाद रेस्ट करप, न्हिदोन रावप. हे आनी हे चवथीक जर तुमी मुद्दम जर सोफा, डायनिंग टेबल आसा भरपूर. आनी जर तुमी शॉप घातलेले आसा तर प्लास्टीक मेज, तुमकां प्लास्टीक मेज त्यो खुर्च्यो तुमी पळोवपाक शकता. हांगा खूब जाण यूज करता ह्यो खुर्च्यो. दाखय खुर्च्यो मातश्यो त्यो. हे बघ स्टायलिश खुर्च्यो म्हणटा हेका, बऱ्यो दिसता त्यो पळोवपाक. सो त्यो बी घेवंक मेळटल्यो. तशेंच टिपाय आसा भरपूर क्वॉलिटीच्यो पळय. सो पळय डायनिंग टेबल वीथ चेअर. 3 स चेअरी मेळटल्यो तुमकां तितून. आनी असल्यो पळय डायनिंग टेबल चेअरी मेळटा. हे सोफा भरपूरशे क्वॉलिटीचे आहा. 28,000 तुमकां सोफा मेळटलो. आनी बेस्ट आहा. कुशन बी पळय तुमी एकदम बेस्ट सारकें चकाचक सारकें. आनी एकदम रिलॅक्स बरें आहा बॉडी. आनी फुडल्यान आसा सोफा. क्वॉलिटी एकदम बेस्ट. टेन्शन घेवपाची गरज ना. ह्या पद्दतीन तुमकां कलर्स अवेलेबल आसा जाय तशे सगळे. पळय हो एक सोफा पळया.
सोफा तुम्ही टेन्शन घेवपाचें ना. एकदां शॉपान भितर सरले काय सोफा दिसतले. सोफा तसे भरपूर वरायटीज आहात सोफ्यांची तेंचे आणि टेन्शन घेवपाची गरज ना. तसे बेड अवेलेबल आहा तेंचे कडेन बरे क्वॉलिटीचे. तसे तेंचे कुशन मॅट्रेस मेळटले. मॅट्रेस बरे क्वॉलिटीचे. रॉकिंग चेअर आनी एक रॉकिंग चेअर असो व्हिडिओ पण असो यो फुडें यो. आनी एक तुमकां जर घरान तुमकां वाज येता आनी तुमकां न्हिदपाचें जाल्यार टेन्शन घेवप ना. फॅन लावपाचो आनी रॉकिंग चेअर घेवपाची आनी डायरेक्ट न्हिदपाचो सुशेगाद. टेन्शन कांयच ना. सुशेगाद न्हिदपाचो आनी रिलॅक्स जावपाचो. आनी जर तुमच्या घरान जर बारीक भुरगे जाल्ले आसा जाल्यार तेच्या खातीर एकदम पायणे सोदता तुमी. खंय भोंवपाची म्हापसा लोकांक भिवपाची गरजूच ना. कित्याक म्हापसानूच हे शॉप आसा. हे पळय हो पळया पायणे. सोफा कम बेड. हेची खासियत म्हटल्यार तुमकां सोफा करूंक मेळटा आनी ओडून तुमकां बेडूय करूंक मेळटा पळय. सो हे कुशन हांगा शिफ्ट केले तुमकां एक घालून सोडपाचो आनी खाटूच जाता मागीर न्हिदोंक मेळटा रातचें. तेजे कुशन मेळटली पळय. उशे मेळटली पळय. झोपाळो आमी जर झोपाळोच म्हणटा कोंकणी. तुमी जर कितें म्हणटात मेन्शन करा व्हिडिओचेर कितें म्हणटा तें. आमी झोपाळो म्हणटा आमचे हितून कोंकणी भाशेन. आनी हो एक सोफा एकदम बेस्ट क्वॉलिटीचे आहा आनी सगळे कलर तुमचे अवेलेबल आसा. सो तुमी मुद्दम ये हांगा विजीट करा. हांगा सोफा आसा. सो बेस्ट क्वॉलिटी सोफा आसा. टेन्शन घेवप ना. हे आसा शॉप म्हापसा कोलवाळे शॉप आसा हे कोलवाळे. सो मुद्दम तुमी ये आनी हांगा विजीट करा.